गोवन वार्ता लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. सर यांना विनंती करते की त्यांनी मान्यवरांना व्यासपीठावर घेऊन यावं. With 87.5%, 88.16%, with 85.6%. We have Master Samesh Govinda Vasikar to set your second rank, to set your first rank in the paper. Your top rank in the school, very well. To set your with 75.1. To set your second rank, Miss Isha. दर वर्षाचा हो आमचा एक खास कार्यक्रम. ज्या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं आम्ही तालुक्यातल्या सगळ्या हायस्कूलचे, तालुक्यातल्या सगळ्या हायर सेकंडरी जे एसएससी आणि 12वी पहिले 3 विद्यार्थी आहेत असतात त्यांचा आम्ही गौरव करतो. त्या शाळांनी, त्या गावांनी, त्या मंडळांनी त्यांचा गौरव निश्चित करतात. पण तालुक्यात एकत्रितरित्या, सामूहिकरित्या असं गौरव केवळ आमचे गणपत पारसेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय फाटली 4 वर्षांपासून करतो. आम्ही हो गौरव करपा खातीर प्रॉमिनंट पर्सनॅलिटी आयडेंटिफाय करून हाडटात. हांगा आमचे कडेन मुख्यमंत्री येवन गेल्यात. हांगा आमचे कडेन गोंयचे नामनेचे उद्योगपती बाब श्रीनिवास धेपे येवन गेल्यात. आज पेडणेचेच सुपुत्र बाब आशुतोष पेडणेकर मुद्दाम आयिल्ले आसात. ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश तो केवळ गावात आपण आपल्या शाळेत पहिल्या तिगांत आसा, आपण पहिलो आसा, आपण दुसरो आसा, तिसरो आसा, पूण अशेंच पहिलो, दुसरो, तिसरो संपूर्ण तालुकाभर आनी गोंयभर आसा. गोंयभरचे सगळे विद्यार्थी एकठांय करप हे शक्य तरी नासले, तरी किमान पेडणे तालुक्यातले सगळे विद्यार्थी एकठांय येवचे, एकामेकाचो एज्युकेशनल अंदाज घेवचो. आपल्या शिवाय कितले ह्या तालुक्यात भुरगे आसात
जेणे म्हज्या बरोबरीन मार्क घेतल्यात ताकणभर जास्त घेतलेले आसात. ह्या सगळ्यांक एकठांय हाडून एक तांचो गौरव, ह्या यशवंत विद्यार्थ्यांचा गौरव आणि भाग्यवंत पालकांक घेऊन करप ह्या एका हेतून हो जे केवळ कॉलेजीचो एकाडेमीक भाग ना, आम्ही सामाजिक दृष्टिकोनांसून ज्या सामाजिक दृष्टिकोनांसून आम्ही सगळ्या भुरग्यांचे गौरव करतात, तो सामाजिक दृष्टिकोन ह्या भुरग्यांनी पुढे आपल्या जीवनात, उर्वरित जीवनात यशाची एक पाऊल वाढत मारत हो दृष्टिकोन आपल्या जीवनातही जवळचो अशें एक आमचो हेतू आसा. आपल्या कर्तृत्वाचेर पेडणे सारख्या गांवांत जन्म घेवन ऑल इंडिया लेवलीक स्पर्धेत उतरून राजस्थान सरकारच्या सेवेक पावप ही असामान्य गोष्ट. आम्ही मुद्दाम ताका हांगा आपयले कारण पेडणेच्या अन्य भुरग्यांकूय कळचें. आज तरी शैक्षणिक सुविधा हांगा आसात, ज्या वेळार सुविधा नासल्यो तेन्नाच्या काळांत सुद्धा हांगासरले मंडळी कशी खंय खंय पावलेली आसा. तुमचो आमचो सगळ्यांचो आत्मविश्वास वाडयणारी ही गोष्ट आसा. आणि पयलीं म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खूब खूब अभिनंदन की तुमी हजारां भुरग्यां मदीं बरी कामगिरी करून तुमच्या स्कुलान तुमी टॉप दीन आयिल्ले आसा. त्याच्या बद्दल तुमकां खूब खूब अभिनंदन. आयज जो कार्यक्रम आसा आणि तुम्ही जी कामगिरी केली आसा त्याच्या बद्दल म्हणपाचें म्हणजे की आता तुम्ही SSC आणि HSSC केन्नाय आता आमच्या जिवनांतलो जे पयली जी परीक्षा आसता स्कुलान कितें आसता जे आमी स्कुलान बी एग्जामी दिता, स्कुलान आमी कितेंय करता ते एका स्कुला पर्यंत किंवा एका क्लासी पर्यंतूच आसता. आणि त्याच्या मागे जे HSSC आणि SSC ची एग्जामी आसता ती पयली अशी एग्जाम आसता जे एका वायड स्टेट लेवलीर जाता. तितून जर तुमी बरी कामगिरी करता, बरें यश जर तुमकां मेळटा जाल्यार आयुश्यांतले पयले जे एक पायदान आसता तेजेर तुमी बरी कामगिरी केली तशी आसता ती. तेच्या म्हणटात न्हू वेल बिगन इज हाफ डन. आयुश्यांतले जे पुढची जी स्टेप्स तुमी घेवपाची आसता तितून जर तुमी पयली जर कामगिरी जर बरी यशस्वीपणे जर काडली जाल्यार तुमचेय बरें अशें जातलें. तितून एक बरी तेची प्रबल संभावना आसता. आयज कितें व्हडलो स्पीच म्हणून कसो करपाचो नासलो पण म्हाजें जे लायफांतलो जो एक्सपिरियन्स आसा तितूंतलो हांवें विचार केलो की कितें हांवें शिकलां जर कितें शिकलां तर तुमकां म्हाजे एक्सपिरियन्स आसा ताच्या बद्दल सांगपाचें म्हणून असो विचार केलो. अशी आतां म्हाजें SSC जावन आतां जो 92 जालें म्हणजे 30 वर्सां जालीं तर म्हाजो एक्सपिरियन्स मातसो चड पन्नो जाल्लो आसा. पण तरी पासूनय त्याच्या मागीर त्याच्या नंतर कितेंय IAS जाता त्याच्या जी जर्नी आसा काय जो खूब वाट आसा म्हाका दिसता त्याच्या बद्दल मातशें थोडें आयज सांगलेलें बरें. हांवें जेन्ना SSC केल्ली तेन्ना हांवें बरे मार्क्स घेतले, डिस्टिंक्शन मेळ्ळे आणि तितून बरे मार्क्स मेळ्ळे. त्या टायमार गोंयांत अशें आसलें की जर बरे मार्क्स मेळ्ळ्या तर सायन्सूच घेवपाचें. त्या अशी धारणा त्या फावटी त्या फावटी खूबच आसलेली. आणि तेन्ना हांवें बरे मार्क्स डिस्टिंक्शन 83% बी घेवन केन्ना आर्ट्स घेतले तेन्ना खूब लोकांनी विचारलें तुका आर्ट्स कित्याक घेतले ते डिस्टिंक्शन घेवन की आर्ट्स कित्याक घेवपाचें. आनी हांव म्हाज्या क्लासींतलो एकलोच आसलो तो डिस्टिंक्शन घेवन आर्ट्सान आसलो. पूण तेन्ना हे जे IAS ची इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस म्हणून जी एग्जाम आसा तेन्ना पयलींच्या स्कुलान आसतना कितें म्हजो पप्पा पुलिसान आसतना मागीर IPS ऑफिसर्स बी तांकां तेंच्या वांगडा डिस्कशन बी करपाक मेळ्ळें. पूण तेन्ना डिसायड केलें की हांवें IASची एग्जाम दिवपाची. आनी IASची एग्जाम जर दिवपाची आसा जाल्यार तितून सब्जेक्ट चूज करपाक जाय. आनी आर्ट्साचो एक एडवांटेज कितें जाता की हिस्ट्री, इकॉनॉमिक्स, पॉलिटिकल सायन्स, पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन हेजे खूब सिलेबसान बी येता. म्हणून तितून एक तो फायदो जालो म्हणून हांवें तेन्नाच डिसायड केल्लें की आर्ट्स घेवपाचें. आनी त्या फावटी जर आपल्या स्कुलांतले आमच्या वांगडांतले भुरगीं जीं आसता
ते बरे मार्क्स घेवन सायन्स घेता तेन्ना मातसो मनान दिसता की हांव आतां एकलोच आतां त्या सायडीक वयता, बाकी सगळे दुसऱ्या वाटेक वयता, तेन्ना मनान दिसता आमी करता ते सारकें करता काय करना म्हणून. पण तेच हेतूंकूच म्हाका खूब फायदोय जालो, कित्याक आर्ट्सान वयतकूच म्हाका एक चान्स मेळ्ळो, एनसीसीन वचपाकूय चान्स मेळ्ळो. आतां आर्ट्सान मातसो टायमूय मेळटा मातसो, बिकॉज सायन्सीन जाल्यार प्रॅक्टिकल आनी हें तें खूब आसता, तितून टायम मातसो कमी मेळटा. म्हणून कितें जालें, एनसीसीन तुमी नॅशनल कॅडेट कोर्स जो म्हणटा, तुमी जर कोणी केला आसात, तातूंत खूब कॅम्प्स वगैरे जातात. तर तितून हांव खूबच जास्त घुसलो आनी तितून खूब कॅम्प बी केले. तर दिल्लीक एक रिपब्लीक डे कॅम्प म्हणून जाता, दर वर्षी एक रिपब्लीक डे कॅम्प म्हणून जाता आनी हांगासल्यान भुरगीं गोंयचीं भुरगीं कर्नाटका आनी गोवा एक कंटिंजंट आसता तो थंय दिल्ली वयता. ताका खूब कॉम्पिटिशन आसता, म्हणजे पयलीं कॉलेजीन सिलेक्शन जातलें, मागीर गोवा पणजेच्या लेवलीर गोवाच्या लेवलीर सिलेक्शन जाता, मागीर बेळगांव एक कॅम्प जाता, मागीर तो क्लियर जायत दुसरो बेळगांव दुसरो कॅम्प जाता, मागीर तो क्लियर जायत मैसुराक एक कॅम्प जाता, मागीर मैसुराक दुसरो कॅम्प जाता, तो क्लियर जायत बेंगलोराक एक कॅम्प जाता, मागीर बेंगलोराक दुसरो कॅम्प जाता. तशी 8 स्टेपां आसतात आनी मागीर थंयच्यान मागीर आमकां दिल्ली वचपाक मेळटा. आनी दिल्ली वयतकूच थंय आनी सगळ्या स्टेटींतले 100 प्रत्येक स्टेटींतले 100 थंय कॅडेट्स येतात सिलेक्शन जावन, आनी थंय मागीर आनी फुडें सिलेक्शनां जातात. तर म्हाका थंय एक तो रिपब्लीक डे कॅम्पात तुमी राजपथाक 26 जानेवारीक ती राजपथ परेड जाता, तुमी पयली आसतली, थंय एक एनसीसीचो कंटिंजंटांतलो एक पार्ट जावपाक आनी थंय मार्चिंग करपाक एक बरी खूब व्हडली संदी म्हाका ती मेळ्ळी. आनी त्याच्या मागीर एक थंय एक कॉम्पिटिशन जाता, बेस्ट कॅडेट कॉम्पिटिशन. सगळ्या कॅडेटांचें एक कॉम्पिटिशन जाता आनी तितून एक बेस्ट कॅडेट कॉम्पिटिशन म्हणून जाता. आनी त्या जे कॉम्पिटिशनान जे भायर सरतात तांकां भारत सरकार कॅनडाक धाडटा आनी टोटल कॅनडा आनी इंडियाचो टोटल 8 म्हयन्याचो एक कार्यक्रम आसता. आनी तो म्हाका एक तितून एक पार्टिसिपेट करपाक एक व्हडली म्हाका संदी मेळ्ळी. तितून आमी कॅनडान 4 म्हयने रावलेले, थंयचे कॅनेडियन जे कॅडेट्स आसले तेंच्या वांगडा आनी आमी थंय रावले आनी थंयच्या गव्हर्मेंटान कशें चलता, कितें कितें चलता, अमेरिकेक बी वचपाचो चान्स मेळ्ळो आनी थंयच्यान मागीर आमी इंडिया आयले, महाराष्ट्रान रावले आनी थंय गेले. सांगपाची गजाल म्हणजे कितें की 18 वर्सां जावच्या पयलीं म्हाका ही एक संदी मेळ्ळी की विदेशांत वचपाचें, थंयच्या प्रायम मिनिस्टराक मेळपाचें. हांगा दिल्ली आमी जर रिपब्लीक डे परेड आसता तेन्ना इंडियाचे प्रेसिडेंट, इंडियाचे प्रायम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, डिफेन्स मिनिस्टर तांकां त्या वेळार एक तांकां मेळपाची बी 25 वर्सां पयलीं एक संदी मेळ्ळी. ही कित्याक जाली कित्याक हांव मातशें रिस्क घेवन आर्ट्स घेतले, आर्ट्सान एनसीसीन गेलो आनी ही सगळ्यो संदी त्या वेळार मेळ्ळ्यो. आनी तितून जो एक कॉन्फिडन्स येता की आतां आमी नॅशनल लेवलीर जर खंयच्या गोश्टीर आमी जर कितें सिलेक्शन बी जावंक शकता जाल्यार आनी दुसऱ्या एग्जामीन बी आमचें सिलेक्शन जावं, एक कॉन्फिडन्स एक कॉम्पिटिशनाचो कॉन्फिडन्स एक येता. तर मागीर सांगपाचें तूं हेय गजाल इतको एनसीसीन गेल्लो की फर्स्ट इयर आनी सेकंड इयर म्हाका तें एग्जामिशन मेळटा तेन्ना एनसीसीन जर गेल्यार एग्जामिशन मेळटालें, सो तितून करूंकच नासलें. आनी थर्ड इयरान मातसो हांवें फूल स्टडी करून घातलेलें आनी तेज्या खातीर मागीर म्हाका इकॉनॉमिक्सान गोल्ड मॅडल मेळ्ळो. तेन्ना मागीर हांवें डिसायड केलें की आतां कितें करपाचें म्हणून. हें आसलेंच मनान तेन्नाच्यान की IAS करपाचेंच म्हणून. तर तेन्ना म्हाजो प्लॅन आसलो की आतां ग्रॅज्युएशन जातकच सोमतें आतां IASची तयारी करपाची. पूण कित्याक हांव एनसीसीन बी आसलो म्हणून म्हाज्या वांगडाचे जे सगळे आसले तेणी सगळ्यांनी आर्मीक तयारी केली. हांवेंय मागीर केली आर्मीची तयारी, सर्विसीस स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड म्हणून SSB जे आसता, कंबायन्ड डिफेन्स सर्विसेसची एग्जाम आसता, तुमी आयकलें आसतलें, ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकॅडमी IMA ते कशें आसता. तर हांवें ती एग्जाम दिली. मागीर तेन्ना हें आसलें की जितक्यो एग्जामी आसता त्यो सगळ्यो एग्जामी दिवपाच्यो म्हणून. आनी लकीली ते दोनूय एग्जामी हांव शॉर्ट सर्वीस कमिशन आनी परमनंट कमिशन दोनूय आर्मीचे हितून पास जालो. पास जालो म्हाजे सगळ्याचे वांगडचे ते एनसीसींतले आसले ते सगळे आर्मीन वयताले आनी म्हाका दोनूय टॉप 10 रँक मेळ्ळो. तेन्ना अशें दिसतालें, म्हणजे फ्रेंड म्हणटाले तूं IAS केन्ना जातलो, कोण जाणा, तुका आतां आर्मीन आतां मेळटा परमनंट म्हणून. आनी तशें एट द सेम टायम म्हाज्या बापाचो जो फ्रेंड आसलो IPSन आसलो तेणें म्हाका एक सांगलें
की पळय म्हणपाक लागलो तेंच्या वांगडा बसतालो आनी तेणी एक सांगलें की IASची एग्जाम आसा तितून लाखांनी लोक बसतात 5 लाख लोक बसतात तितूनले 50-60 लोक IASक येता तर हजारांतले लोकांले एक समजा 8-8.5 हजारांक एक जर आयलो IASाक बाकी तर येयनात तर तूं रिस्क कित्याक घेता मातसो जर येयना समजा तर तुज्या हातीन एक खंयची तरी एक प्रोफेशनल डिग्री आसपाक जाय तर प्रोफेशनल डिग्री आसपाक जाय म्हणून कितें करपाचें तर MBA कर तर MBA केल्यार आनी अशी कितें हांव तेन्ना 19 वर्सांचो आसलो आनी IAS जावपाक 21 इयर्स मिनिमम जाय आसता आनी 2 वर्सां अशीय आसली जाल्यार 2 वर्सांचें कितें करपाचें तर आतां MBA करूं शकता म्हणून त्या वेळार कितें MBA करपाचें तशें कांय नासलें पण ती मागीर तेचे एग्जामी आसतात ते आतां GIM तुमी गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट पयलीं रायबंदर आसतालें आतां सांखळी जाला तेजी एक एंट्रन्स एग्जाम आसता GINDO-MAT म्हणून ती दिली आनी मागीर गोवा युनिवर्सिटीचे एक MAT मॅनेजमेंट एप्टिट्यूड टेस्ट म्हणून आसा ती दोन्ही क्लियर जाले पण थंयच्यान हांव गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट MBA करपाक गेलो पण त्या वाटेरूय त्या टायमारूय आतां एक कन्फ्युजन कशें जाल्लें की आतां कितें करपाचें आर्मीन वचपाचें की सोमत्या IASची तयारी करपाची की MBA करपाचें कितें करपाचें आनी आतां तुमी ज्या जाग्यार आसा तुमी आतां 10वी आनी 12वीच्या जाग्यार आसा हांव तुमकां फक्त इतकें म्हणपाक चिंता आतांची तुमची फुडली 4 वर्सां 6 वर्सां भयंकर क्रिटिकल आसा भयंकर इम्पॉर्टंट आसा तुमी ह्या फावटी आतां कितें निर्णय करतात खंयची वाट घेतात खंयचो कोर्स घेता खंयचो स्ट्रीम घेता खंयच्या एग्जामी खातीर प्रिपेर करता ती भयंकर इम्पॉर्टंट गोश्ट आसली मागीर एकदां ती 4-5 वर्सां जितकी ऑप्शन्स आसात इतकी ऑप्शनां आसात पूण तुमकां कळपाक जाय की ऑप्शन आसा कितें एक वेळ आसता आमकां खबरूच नासली की ऑप्शन कितें कितें आसा म्हणून तेजी रिसर्च करपाक कळनासलें तुमी आतां 10वी नंतर कितें कितें ऑप्शन आसा इंटरनेटार गेल्यार तुमकां म्हणजे डझन्स ऑफ ऑप्शन मेळटले 12वी नंतर कितें करपाचें डझन्स ऑफ ऑप्शन्स मेळटले म्हाका तुमची इतकीच रिक्वेस्ट आसा की तुमी ती एक्सप्लोर करात तुमी फ्रेंडा मदीं तुमी उलयात तुमी लज नासतना जास्तीत जास्त तुमचे टिचर्स आसा सिनियर आसा किंवा पणजे वचून कोणाक मेळ्ळे सेमिनारान भाग घेतलो थंय क्वेश्चन्स विचारले ऑनलायन फोरम्सार क्वेश्चन विचारले आनी जास्तीत जास्त म्हायती घेवन जास्तीत जास्त नॉलेज घेवन ती म्हाका दिसता तुमी फुडें वचपाचें अशी म्हाजी इच्छा आसा आनी तुमी म्हाका दिसता एक म्हणजे तुमकां सांगपाचें म्हणजे तुमी इतके बरे मार्क्स घेतले आसा मार्क्स म्हाका तुमचे आयकून म्हाका खूब बरें दिसलें एक तर निश्चित गोश्ट आसा तितून कांय डावटूच ना की तुमी तर सक्सेसफूल जातलेच जातले पळय इतके बरे मार्क्स तुमी कितें केलें सक्सेसफूल जातले तितून तुमकां यश प्राप्ती जातली तितून कांय शंका ना पूण जर तुमी प्लॅनिंगान केलें हार्ड वर्कान केलें जर तुमचें यश जें मेळपाचें आसा तें आनी खूब मेळूं शकता आनी तुमी खूब व्हडली प्राप्ती करूं शकता तें तुमी मातशें तुमच्या तकलेन दवरात आनी तुमचें जें आनी येवपाचें जी 4 वर्सां आसा 6 वर्सां आसा तितून जर तुमी फूल एफर्ट घातलो समजा तर खूब कितें कितें तुमी घालूंक शकता अशी म्हाका दिसता एक म्हणजे हांव लक्ष्मीकांत पाशीकर सराक आनी तुमच्या मॅनेजमेंटाक गणपत पाशेकर कॉलेज ऑफ एज्युकेशनाक खूब खूब आभार दिता की म्हाका तुमी हांगा आपयलें आनी एक संदी मेळ्ळी तुमकां तुमच्याशी उलोवपाची तुमकां कितें सांगपाची आनी फुडेंय जर केन्ना समजा तर तुमकां कितें खंयच्याय हेज्या एग्जामीच्या बद्दल कितें नॉलेज जाय कित्याक त्या राजस्थान सायडीक दिल्ली सायडीक खूब कितें कितें हेजे बद्दल एक नॉलेज मेळटा जर तुमकां कितें तेजे बद्दल जाय आसत सांगात तर तुमी म्हाका ईमेल करात किंवा फोन करात किंवा इवन व्हिडिओ कॉन्फरन्स बी करूं शकता म्हाका दिसता हांगांतल्या आमच्या पेडण्याच्या भुरग्यांक खूब पोटेन्शियल आसा खूब कितें कितें आमी करूं शकता तर कशी जर गायडन्स दिवपाची जर कितें म्हाका जर संदी मेळ्ळ्यार म्हाका खूब खुशी जातली तुमकां ती गायडन्स दिवपाक जर म्हाका जर मेळ्ळ्या जाल्यार म्हणून म्हाका ही जी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या तेज्या खातीर तुमचो खूब खूब धन्यवाद दिता आभार दिता आनी तुमकां सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक आनी निश्चित रूप से तुमी खूब तुमकां यश मेळूं दी अशी मी देवा कडेन मागता थँक्यू म्हणून हो टायम जो आसा हो एक तुमचो खूब इम्पॉर्टंट टायम जेन्ना तुमी रिसर्च करून आमी फुडें कितें करपाचें तेज्या बद्दल चिंतपाचें म्हणून हांव मातशें म्हाजे एक्सपिरियन्स आसा तितून तुमकां सांगपाक पळयता कित्याक आतांचो टायम तुमचो आसा एक एक्सायटींग टायम आसा आनी एक कन्फ्युजींग टायम आसा आनी कितेंय आमी ही वाट घेवंक शकता ही वाट घेवंक शकता ही वाट खंयची वाट घेवपाची
एक कन्फ्युजनूय जावपाची एक स्वाभाविकशी एक गोष्ट आसा, मातशें टेन्शनूय जाता आनी तें सगळ्यांकूच जाता, कोणूच असो आसता तांकां तशें जायना, सगळ्यांकूच ही गोष्ट जाता. हांव म्हाज्या एक्सपिरियन्सा वयल्यान सांगता की कितें जालें. मागीर हांवें ती GIMचो क्लियर जालो आनी MBA हांवें दाखयलें. हांव जेन्ना MBA पावपाक म्हणजे हांवें GIMान पावलो, ती बाकीची भुरगीं आसली ती म्हणटाली तुजो कॅट स्कोर कितें. म्हाका अशें दिसलें कॅट स्कोर म्हणजे म्हजो खंयचो कॅट स्कोर. तर कॉमन एप्टिट्यूड टेस्ट जी आसता जी हेजे खातीर IIM अहमदाबाद, IIM बँगलोर, IIM कॅलकत्ता वगैरे तेजे खातीर. तर म्हाका त्या वेळेर खबरूच नासली की असली एक्झामी आसा म्हणून. आनी म्हाका तशें दिसलें की आतां ह्यो 2 एक्झामी हांव क्लियर जाल्यो तर ती दिवपाची ती कोण जाल्यार जावपाची कितें जावपाची. पण कोणी सांगलें आतां तूं एक ड्रॉप घे आनी 1 वर्साचो ड्रॉप घे तेजीय तयारी कर म्हणून. कारण जर तूं 2 वर्सां MBA दिता जाल्यार खंयच्या तरी बऱ्या इन्स्टिट्यूटानूय जावं शकता. पूण मागीर हांवें तें डिसायड केलें की आतां 1 वर्स ड्रॉप घेवन कांय फायदो ना. आतां ते आमी अशी MBA हेज्या खातीर करतात की एक बॅकअप एक रावपाक जाय. समजा खंयचे आतां फुडें आमी तें करपाक वयता जायना जाल्यार प्रोफेशनल डिग्री हाताक आसपाक जाय म्हणून तशें केलें. MBA जातकूच ते प्लेसमेंट आसता, ते कॅम्पस प्लेसमेंट आसता, तशें म्हाजेंय जालें. आनी म्हाका एक बॉम्बे जॉब मेळ्ळी बरी मल्टीनॅशनल कंपनी कन्सल्टन्सी. आनी 2-3 म्हयने केले. 2-3 म्हयने करतकूच म्हाका ते जॉब बरो आवडपाक लागलो भयंकर. कन्सल्टन्सीचो जॉब आसता आनी दादराक बरें ऑफीस हे ते सगळें मेळटा म्हणून बरें आवडपाक लागलें. आनी मागीर परते एक वाटपाक लागले की आतां हेंच करुया काय जे आमी IASचें करपाचें काय ना करपाचें. कित्याक हे कन्फ्युजन स्टेप बाय स्टेप जायत आसता. एक आमी कितें तरी ठरोवन वयता पूण मदीं मदीं मनान डावट येता आमी करता ते सारकें करता काय ना करता. कित्याक आतां जर IASची आतां जर तयारी करपाक जाय तर पयलीं तो जॉब सोडपाचो, जॉब सोडून परतो स्टुडंट जावपाचो, परतो दिल्ली वचपाचो, सगळें सोडून आतां थंय एकल्यान रावपाची आनी तयारी करपाची. जॉब एक बरो मेळ्ळो आसा ते सोडपाचें काय ना तें टेन्शन जाता. पण पप्पान बी आमी सगळें डिस्कस करून की आतां जर आमी एकदां जर ठरयलेंच आसा तेंच करपाचें, ना जाल्यार आमी फुडलें पळोवपाचें कितें तें. मागीर तसो हांव दिल्ली पावलो. आनी दिल्ली IASची तयारी म्हज्या तेन्ना वांगडा फ्रेंड्स आसले, आमी 4-5 जाण गोंयचे. आमी सगळ्यांनी ठरवलें की आमी दिल्ली वचून आमी तयारी करपाची, IASची तयारी केली. आनी थंय जेन्ना पावले तेन्ना दिसलें की कितें व्हडलें तें. थंय राजेंद्र नगर म्हणून एक जागा आसा, थंय इंडियाचे सगळे भुरगीं येतात, हजारांनी भुरगीं थंय IASची तयारी करतात. आनी ते पयल्या फावटी जर लोकांक थंय जर क्लासीनी वयता मातशें भंय दिसता. हे खंयच्यान आतां स्टुडंट कोण चेन्नयच्यान आयल्या, कोण बेंगालच्यान आयल्या, कोण महाराष्ट्राच्यान आयल्या आनी सगळे बरे बरे स्टुडंट्स तयारी करतात. मातसो भंय दिसता हितूंतल्यान आमी पास जातले काय ना पास जातले म्हणून. आनी आमी सगळे गेल्ले. तितून आतां म्हाका एक जरूर आतां NCCचो जो आमी तो रगडो खाल्लेलो तो फायदा आयलो. तो कसो ते म्हाज्या वांगडाचे आसले ते म्हणपाक लागले आतां हांगा चड गरमी जाता किंवा चड थंडी पडटा किंवा जेवण मेळटा ते सारकें मेळना वगैरे. ते म्हाज्या वांगडाचे सगळे परते गोंय आयले. पूण कित्याक हांवें NCCन खूब कितें कितें सहन केल्लें आसता, कशें रावपाचें एक संवय जाल्ली, कशें खावपाची संवय जाल्ली. म्हणून हांवें थारायलें की आतां दिल्लीन जावन व्हडलें काय तशें काय ना, ते व्हडलें दिसूंक ना की अशें आसा म्हणून. आनी थँकफुली हांवें अटेंड केलो आनी पास जालो आनी IASान हांव आयलो. आनी थंयच्यान येवन कित्याक थंय कॉम्पिटिशन खूब जाता आनी दिल्लीन वचपाचो आतां तो फायदो जालो. आतां कितें जालां, आतां मातशें तुमकां एक दुसरें मातशें एक सांगपाचें म्हणजे मातसो आतां चेंज कितें जाला की त्या वेळेर इंटरनेट आनी हें कांय नासलें. त्या वेळेर 25 वर्सां पयलीं ती गजाली नासल्यो. आतां इंटरनेटान तेंकां कांयच कळनासलें खंयची एग्जाम कितें डिटेल्स बी तेंकां कांय मेळनासलें. आतां तुमी आतां समजा IASची एग्जाम किंवा आर्मीची एग्जाम, एअरफोर्स, नेव्ही खंयची एग्जाम जर दिवपाक जाय इंटरनेटार सगळें तितून आतां मेळटा. आनी त्या मागीर जेन्ना हांव IASान गेलो, एकाडेमीन गेलो, तर एकाडेमीन गेलो तर 58 आमी जाण आसले. आनी थंय आतां थंय वयतकूच थंय मागीर कॉम्पिटिशन आसता. कित्याक तेज्या मागीर एक रँकींग डिसायड करतात की 58 फर्स्ट, सेकंड, थर्ड आनी 58 पर्यंत कोण म्हणून. म्हाका राजस्थान कार्डार मेळ्ळो तेन्ना म्हणजे IASान जावन. म्हाजें ट्रेनींग कलेक्टर आसलो रजत मिश्रा म्हणून, तेणी म्हाका फोन करून सांगलें की पळय तूं आतां IASान आयलो. आनी हांव जेन्ना आयिल्लो तेन्ना म्हाका ते डॉक्टर सुभाष बुआ गोल्ड मॅडल दिवंक मेळटा.
की IASan जे येता तितून जेन्ना फर्स्ट येता ताका तो गोल्ड मेडल मेळटा. पूण तेणी म्हाका सांगलें तो आयलो एकेडमीन, तेणी म्हाका सांगलें पळय तूं आतां म्हाजो प्रोफेशनल आनी म्हाजो ट्रेनी तूं सगळी फूल एफर्ट घाल आनी सगळे गोश्टी हे कर, ट्राय कर, ह्या सगळ्यांक भितर तूं फर्स्ट हे कर. आनी हांवें तेका सांगलें म्हणून ती हे कितें म्हणटा ते सगळो ट्राय केलो आनी आमकांय ते सुभाष बुआ गोल्ड मेडल मेळ्ळें. सांगपाची गजाल म्हणजे कितें की हांव कितें व्हडलो कितें म्हाका ब्रिलियंट स्टुडंट बी तसो समजना, पूण एक मात्र आसा की एक जर टार्गेट जर फुड्यान घेतलो तर त्याच्या फाटी लागून कितें कितकोय परिश्रम करपाचो आसा की जर तयारी आसत जाल्यार खूब कितें कितें मेळो शकता. मागीर कितें जालें तितून जालो थंय मागीर आतां राजस्थानान आसा आनी थंय हे आसा. म्हाका जे ह्या म्हाज्या अनुभवान जे म्हाका दिसता 2-3 गोश्टी हांव चड घेवचो टायम तुमचो ते म्हाका तुमकां सांगपाचें कशें दिसता की म्हाज्या अनुभवान ते कितें आसा. एक म्हणजे म्हाका दिसता की कॉम्पिटिशन जी आसता खूब कॉम्पिटिशन आसता. आमी जितकी जास्त कॉम्पिटिशन चान्स मेळटा तितकी जास्त कॉम्पिटिशन आमी एग्जाम आसता, कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसतात तितून पार्टिसिपेट करपाक ट्राय करपाक. आतां हांव राजस्थानात आसता, थंय भुरग्याक कोणाक विचारलो की तूं कितें करता काय म्हणून तो एका लायनीनूच शब्द दिता कॉम्पिटिशन की तयारी करता. खंयचें कॉम्पिटिशन ते एक नांव ना, ते 10-12 कॉम्पिटिशनाची तयारी करीत आसता. तर एकूच ना की हेच कॉम्पिटिशन जितके आयले ते सगळ्यांचे ट्राय. आनी तितून एक बरी गजाल म्हणजे कितें की एक जर कॉम्पिटिशन जर ट्राय केलें तर तुजो सिलेबस आसता तो जवळ जवळ कॉमनूच आसता. तेच GK, तेच मॅथमॅटिक्स, तेच वर्बल एबिलिटी, मातशें थोडे मातसो चेंज आसता. जर समजा हांवें IAS एक्झामची तयारी केली तर हांव 10 आनी एक्झाम तेच्या सायडीक आनी तेजी तयारी म्हाजी वांगडाच जाता, ऑटोमॅटिकली वांगडा जाता. पूण थंय एक आसा ती एक जी हे आसा एक खंय तयारी करपाचें जें कल्चर आसा तें आजून आमच्या राजस्थानात आजून आमच्या गोंयांत आजून ना. आनी इजी आसा तें व्हडलें कांय ना. आनी आतां तुमी पळयात राजस्थानात जें कल्चर आसा म्हणून कितें इंडियान सगळ्यात जास्त चार्टर्ड अकाउंटंट, सगळ्यात जास्त कंपनी सेक्रेटरी, सगळ्यात जास्त IAS ऑफिसर्स खंयच्यान येतात सगळ्या राजस्थानात जे बाकी सगळ्या स्टेटांनी फाटी काडटा. तुम्ही कोटा म्हणून आयकले आसतले जे IITचे भुरगीं वगैरे थंय तयारी वगैरे करता. कोटाय राजस्थानात आसा, थंय लाखांनी भुरगीं येतात आनी तयारी करतात IITची. तितून आतां कितें जालां, आतां ते हांव जेन्ना आसता तेन्ना 2 लाख भुरगीं थंय आसतालीं कोटात. आतां तुजो नंबर आसा तो अर्देवून कमी आयलो. कित्याक आतां सगळीं भुरगीं थंय आतां एका जाग्यार वचपाची गरज ना कितें तयारी करपाक. सगळें इंटरनेटान, कोविडाच्या मागणेन सगळें इंटरनेटान सगळे जे ऑनलायन क्लासीस आसा तितून सगळें जाता. आतां आसामाच्या भुरग्याक किंवा गोंयाच्या भुरग्याक कोटा वचपाची गरज ना IITची तयारी करपाक, किंवा दिल्ली वचून IASची तयारी करपाकूच जाय अशी गरज ना. कित्याक आतां आमचे कडेन एक सुपर वेपन आयला, इंटरनेट आसा. म्हणून म्हाका एक सांगपाचें कितें दिसता की कॉम्पिटिशन जितकें जास्त तुमी दिवंक शकतात तितकें जास्त दिवपाची आपण तयारी करपाक जाय. दुसरें म्हाका एक दिसता की आमचो एक कम्फर्ट झोन आसता तितूंतल्यान आमी भायर सरपाची ट्राय करपाची. आमचें तेंच घर, तेच आमी घरा सगळे आमचे मम्मी पप्पा सगळे आमचें जेवण बरें दिताले, शीत कडी नुस्तें मेळटलें, आमचे फ्रेंड तेच फ्रेंड, तेच एक जें वातावरण आसता तितूंतल्यान भायर वचोन मातशी अशें करपाची ट्राय करपाची जितून आमी अनकम्फर्टेबल हें आसता. म्हणजे कितेंय डिफिकल्ट काम हातीन घेवपाची खूब गरज आसा. तर तुमी आतां इतकें दाखोवन दिला, तुमचे मार्क्स इतके बरे आसा, तुमी दाखोवन दिला की तुमची इंटेलिजन्स, तुमचें प्लॅनिंग, तुमची हार्डवर्क ते तुमी करूं शकतात की आमी तुमी टॉप 3 येतात. तर तुमी हें जर करूं शकता जाल्यार तुमी फुडें खूब कितें करूं शकता. म्हणून म्हाका दिसता की तुमी आतां फक्त हेच करपाचें ना, इजी काम आसा तें करपाची गरज ना. डिफिकल्ट आसा ते कितेंय आसूं शकता. समजा एक लँग्वेज, समजा तुमी जर्मन शिकपाक घेतले किंवा रशियन शिकपाक घेतले किंवा इटालियन शिकपाक घेतले, म्हणजे हांव एक एग्जाम्पल म्हणटा. आनी आतां तुमी आतां मोबायलार ऍप आसा तितून सगळें करपाक जाता. आनी ते कितें यू कॅन ट्राय दॅट. सो ते तुमी करपाक शकता. आनी एक म्हाका दिसता की तुमी लेवलीक आतां तें आसा की तुमकां टायम मॅनेजमेंट शिकपाची खूब गरज आसा. कित्याक जर तुमचें टायम मॅनेजमेंट जर बरें आसा जाल्यार टायमाचो तुमी बरो उपयोग करूं शकात जाल्यार खूब कितें कितें अचीव करपाक जाता. आनी ह्या दिसांनी कितें जालां, भुरगीं 2 वरां म्हणजे समजा स्टडी केलो
आणि 5 मिनटाचो ब्रेक घेवन जर मातसो मोबायलार मातसो ब्रेक घेवपाक म्हणून करता जाल्यार ते 2 वरां केन्ना वयता टिकटॉक आनी कितें तेन्ना कळच ना आनी तुमचें बरें जालें जाल्यार आनी एक म्हाका दिसता आतां येणारो जो वेळ आसा आतां एक म्हणटात की जो येणारो जो वेळ आसा तितून सगळ्या ह्युमन हिस्ट्रीन जितको चेंज जावंक ना त्या ह्या 100 वर्षांत जो येणारे हे जे 100 वर्सां जाले 21st सेंचुरीच्यान तितून चेंज जावपाचो व्हडले चेंज जातले आतां आमी डिग्रीज घेतात आनी आदी कितें एक डिग्री येतली आयुश्यभर ती दाखयताली आमची ही डिग्री म्हणून ह्या डिग्रीची बी आतां चड व्हॅल्यू रावची ना पूण आतां कोण खंयच्या गोश्टीची व्हॅल्यू रावतली की कितें तुमी शिकत रावतात आनी शिकत रावतात म्हणजे कितें एल्विन टॉफलरान एक म्हणलेलें आसा की आतांची फुडची जनरेशन जी आसा तिची कॅपॅसिटी आसपाक जाय लर्न करपाक अनलर्न करपाक आनी रिलर्न करपाक शिकले म्हणून ते घेवन बसले म्हणून आतां ती गोश्ट जावची ना म्हणून आतां कितें आसा की कॅपॅसिटी तुमची कितली आसा की एकदां डिग्री घेतली किंवा खंयचोय कितेंय क्वॉलिफिकेशन घेतलो फुडें शिकत रावपाची कितली हें आसा तितून आतां आमचें म्हाजेंच उदाहरण दिता आतां आमी IAS ऑफिसर आसा आतां 20 वर्सां जालीं तरी पासून आमकां एवरी इयर ट्रेनिंग आसता आतां हांव फाल्यां वयतलो मसुरी वयतलो आमकां 1 म्हयन्याची थंय ट्रेनिंग आसतली 1 म्हयन्याची ट्रेनिंग म्हणजे कशें क्लासीन बसपाचें सगळे टिचर सांगता ते बरोवपाचे नोट्स करपाचे एग्जाम दिवपाची मार्क्स येतले आनी तुजी रँकींग जातली हें सद्दांचीच ही अशें चालूच आसता एवरी 2 years 3 years लोकांक दिसता 35-40 years हे सगळें चालूच आसता आतां हें म्हाका